दोन्ही महान संत तीर्थयात्रा करता आशिल्लेची. एकलेले वय सान, एकलो वृद्धाप्य भितर पावयलो. दोगो लोकूची गुरुकुला भितर बरोबर आशिल्लेची. नंतर सहजानूची तिने एक आश्रम बांदून घेतले. आश्रम बांदून घेवन दोगो लोकूची तीर्थयात्रा करता करताची सुमार जागे फिरलेची. केन्ना चातुर्मास्य संदर्भ आयली की तेन्ना तांकां दिसलें आतां पावसाळ येता. पावसाळ येतना तीर्थयात्रा करची योग्य न्ही. तुमचे निमित्त प्राणीक हिंस जाता म्हणचे बदल ते दोन्ही संन्यासी पुन्हा तेंगेले आश्रमा ठिकाणी चलचे सुरवात केलेची. प्रायशः गुरुपौर्णिमेचे पयली दिवस तेणी तेंगेले आश्रमाक तेणी खंय उरत आशिल्लेची, खंय तेणी कुटीर बांदिले थंय येवन पावलेची. तेणी येवन पावो पर्यंत संध्याकाळ जाता आशिल्ले. येवन पळयताची तेंकां अत्यंत आश्चर्य बी जालें, दुख्ख बी जालें. कारण तेणी यात्रेक गेलतना हें पावसाळे पयले सुरवात जाले येवचेकिंत पयलेची. ते पावसाळे भितर तेंगे कितें आश्रमाचे उंच छावणी आशिल्ले ते छावणी अर्द उडूनय गेले. फाटल्यान एक रूम थंयचो मदीं एक थोडेची छावणी घातिले, अर्द उडून गेला. अर्द मात छावणी आश्रम वंच आश्रिता आसा. दोगो लोक आश्चर्य जाले, बेजार जाले. दोगो लोक भितर गेलेची. संध्याकाळ जाता आशिल्ले. थोडे फार क्लीन करून घेतले तिणी. क्लीन करून घेवन थोडे कितें हाडाल आशिल्ले खाल्ले, भिक्षे मेळाले आनी कितें दोगो लोकूची विश्रांती करता. त्या ठिकाणी तरुण संन्यासी विश्रांती करत न्हिदला. हे ठिकाणी वृद्ध संन्यासी तो बी विश्रांती करत न्हिदून आसा. दोगो लोकां भितरची विचार सुरवात जाता आसाची. दोगो लोक हें घटन पळोवन घेवन दिंगोड गेलीची, विस्मीत जाल्याची. कितें सांगता म्हूण कळना जाल्यार आशिल्ले फार स्वच्छ करून घेवन न्हिदल्याची. तेन्ना तरुण संन्यासी मना भितर विचार करता आसा, आमी इतलें बरें करून हें आश्रम बांदिले, बांदून तीर्थयात्रा गेले, येवच पर्यंत देवान अशें घालचें आमगेले आश्रमाचे छावणीक अर्दच कट्ट करून घालून सोडला देवान. प्रायशः देवान अशें करचें न्हय आशिल्लें. देवानी हें योग्य करना. देवाकूच आसा पुन्हा आमी पावसाळी हंगाम येताची म्हूण जाल्ले बेची देवान अशी कलम जाल्या आसलेली हें देवान केला व्हड चूक. चितलें कितें म्हाका एक पट दिसता देव आसलेली अशें जावंक नाशिल्लें म्हूण. देव खरेची आसलेली म्हाका छावणार म्हणत नाशिल्लें. प्रायशः थोड्या लोकांक सांगचें खरें अशें दिसता देव ना की कितकी देव आसता अशें जावंक नाशिल्लें. अशें जावचें नाशिल्लें म्हूण सांगें न्हू. तो युवा संन्यासी बेजार करताची न्हिदता आसा. तेका मनाक मस्तीच पश्चाताप येता आसा. तो त्रास घेता आसा, दुख्ख करता आसा. तेचे दोगूच आनी एक संन्यासी हितून आसा, वृद्ध संन्यासी. तो बीची हें कितें छावणी अर्दी गेलेलो आसा तें पळोवन घेवन संतोशीत जाता न्हिदला. उंच पळयता, उंच नक्षत्र दिसता आसा तेका. पौर्णिमे लागींची चंद्र तेका दिसता आसा. तें पळोवन घेवन ते वृद्ध संन्यासीक आनंद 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 आनंद. तो देवा सांगता आसा, भगवंता मस्तवर्ष हें आश्रम हांव न्हिदलो जाल्यार अस्तूच तशें म्हाका पळयचें मेळनाशिल्लें अजून पर्यंत. उंच आशिल्लें तसलें नक्षत्र, छंद आशिल्लो तसलो चंद्रमा अजून पर्यंत म्हाका पळयचें मेळनाशिल्लें. तुगे दय कितकी आजी ते पळयता पळयता न्हीद तसले योग म्हाका मेळ्ळो आसा. भगवंता तूं कितें कृपाळू. तुगे दये निमित्तच न्ही वे हें सगळें प्रपंच चलता आशिल्लें. प्रायशः तुगे अनुग्रह निमित्त आजी म्हागेले हें आश्रमाचें अर्द छावणी सुमू उरलें.
वारे उंच कोण भरोसो दवरचो येता? वारे केन्ना कितें करूं शकता? वारे निमित्त अर्द छावणी वचपण नाशिल्ले, उरते छावणी उडोवं वचीत आशिल्ले. दिक्कापालजांनी आश्रम नाश जावचे आशिल्ले, तें तशें जालें ना. भगवंता हेका कारण तुगेली दय, तुगेले आमगे असले अहो प्रिती, अत्यंत आमगे असले करुणे कितें आसा. तुमचे निमित्त अर्दी छावणी दवरून गेलो तुवें आज अद्भुत जालें तसले जशें पळयत पळयतच नीत तसले वेवस्था आमकां करून दिले. भगवंता तुका धन्यवाद म्हणून सांगे न्हू. हे वृद्ध संन्यास विचार करता आसा, ते एका तरुण संन्यासी देवा उंच राग येवन देवा स्वता कडेन उदक काडटा आसतरी हे वृद्ध संन्यासी भगवंता धन्यवाद दिताची आनंद आश्रू देवळांत काडटा आसा. हे एक सन्निवेश पळयतना प्रायशः अत्यंत आश्चर्य दिसता आमकां. भगवंताक आमी कृतज्ञते बी अर्पण करीत, भगवंत उंच दोशारोपण बी आमी करीत म्हणून ते तरुण संन्यासीनी भगवंत उंच दोशारोपण केले. तूं ना आसता अशें जावूच ना सांगून भगवंत सवले. जाल्यार तो वृद्ध संन्यासीनी अनुभवयुक्त निमित्त ताका कळून घेतले भगवंत आसले तरी अर्द छावणीपणे आमकां जे आसता राबच्या तरी इतले कितें कर भगवंत आशिर्वाद निमित्त उंच अशें तसले मोड नक्षत्र चंद्र पळय तसले सौभाग्य मेळ्ळें म्हणून भगवंताक तेणें धन्यवाद दिल्ले म्हणजे असलेली. प्रायशः हे दोगलोकाल कितें विचार आसा, हे विचार जे दोगलोकाल विचार न्ही आज आमी सगलोकाल जाल्लो आसा सांचे सत्य आज आमी कळून घेवचें आसा. आज आमी जीवन करता आसाची जीवन करता आसले आमकां अनेक पटी कश्ट नाशिना, अनेक पटी त्रास नाशिना. ते त्रास चलतना आमी कशें विचार कितें देवा हें म्हाका दी कशें तुवें, हें बागी पांय म्हणाका कितें खाता तुवें, हें त्रासाक म्हाका कितें दोशारोपण केलें तुवें, हांवें कितें केलें देवा. तूं आसतलें अशें जाता आशिल्लें एक एक पट्ट संशय येता म्हाका तूं आसकी ना की म्हण. जाल्यार बी म्हाका लोक करून आयल्या म्हण हांव तुका पुजा करता. जर तुवें आसलें अशें जावचें नाशिल्लें म्हण आमी कितलोक दोशारोपण करता देवा वयच्यो, कितलो देवा सवूत ना आमी, कितलोक देवा वयचे बेजार घेवच ना आमी, मस्तलो कमी ताची. थोड्याची संस्कृती संस्कार नाशिल्ले लोक डायरेक्टली सांगताची, थोडे लोक डायरेक्ट सांगू जावत ना मना भितरी खाताची, नंतर सहजान सांगताची देवान अशें करचें नाशिल्लें म्हणून. तेंगेले विचार चूक न्ही, तेंगेले चिंतन चूक न्ही. जाल्यार अनेक दृश्टिकोन बी आसता जिवना भितर आमगेले पळयत तसले. ते दृश्टिकोन कसले भगवंत आमी कितले कश्ट दिवं, तापत्र करो, आमकां सहन करण्याचें असलें एक वातावरण निर्माण करो. जाल्ले विची भगवंतानी आमकां मनुष्यान जन्म घातिल्लो आसा. मनुष्यान जन्म घालून न्हू आमकां 2 पांय, 2 हात, 2 कान, 2 नाक, 2 दोळे बरे करून दिल्ले आसता आमकां. परमात्मानी विचार शक्ती दिल्ली आसता आमकां, उलयचें तोंड दिल्लें आसता आमकां. इतलो जमाने दियेन न्हू आमी योग्य चलचेक आमकां विशेष शक्ती सामर्थ्य दिल्लें आशिल्लें तरी आमी भगवंताक धन्यवाद बी अर्पण करीत न्ही वे, भगवंताक कृतज्ञता बी आमी दिवीत न्ही वे. भगवंताक विशेष आमगे न्हू भगवंता तुगेले निमित्त म्हाका हें सगळें बरें जावन मेळ्ळें रे म्हण एक अद्भुत जालें तसले भावने आमी व्यक्त करीत न्ही वे. जाल्यार आमी ते व्यक्त करपाचें आजी ना. आमी कितें कितें जावचें भितर पुरो भगवंता उंच दोशारोपण करचें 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 करचें. जाल्यार कितें तरी बरें जाल्यार आमी भगवंता केन्ना सांगता कितें भगवंता तुवें म्हाका दिला रे म्हाका बरें जालें म्हणून ना. बरें जालें तर भगवंताली आदर करतना आमी तें बरें जालें तर म्हाका दिसता कितें हें हांवें केलें, हें म्हागेलें विचारलें, हांवें करून घेतलें हें सगळें साम्राज्य म्हणून.
यद्दी किती तरी पांय आटल्याचे तर पुरो तुका दोळे मेळ्ळे डायरेक्ट टक्कच आरोप करचे नाही पळया बरं जाल्यार हांयें वायट जाल्यार ताणें कित्याचें एकूची आमकां उरका एकू ताका वचका बरं जाल्यार बी आमी घेवका वायट जाल्यार बी आमी घेवका ना जा बरं जाल्यार बी ताका दिवका वायट जाल्यार बी ताका दिवका आमी तशें करतना जिवन आमी तरी बरं जाल्यार मात आमी म्हणटाची वायट जाल्यार आसल्यार ताणें म्हणटाची हें खंयचें नियम हें खंयचें शास्त्र हें खंयचें चिंतन आमगेलें अशी जावंक गे न्हू प्रायशः हें चिंतन कितें आसा थोडें बदलावण करपाची अनिवार्यता आसताच एकू देव बरें करता वायट करता दोनी तिगले कडेन दिया आमी एकू हांव खंय घेता बरें वायट मागीर विचारून टाकून घेया आमी कांय चूक नव्हते भितर जाल्यार अर्ध कितें न्याय करता आमी वायट जाल्यार तेणें बरें जालें आसलें हांयें म्हणून हें सर्वथा चुकीचें आसा इतलेंच न्ही ते तरुण सन्यास कितें मना भितर आशिल्लें देवा वचच्यो एक रुश्ट भावने क्रोधिश्ट भावने एक असहनीय भावने ते चुकीचे आसा प्रायशः ताणें ते बी विचार करीत आशिल्ले अर्थ आश्रम ताणें आमकां भगवंतान दिल्लो आसा जें अर्द जरी ना आशिल्लें तेणें पावसाळ्याक काडो जावंक नाशिल्लें आतां अर्ध निमित्त आमी पावसाळ्याक काडयत म्हणे कृतज्ञते दिवीत आशिल्ले त्या कृतज्ञते कोण दिले ते वृद्ध संन्यासीन दिले वृद्ध संन्यास कितें आशिल्ले ते मना भितर दिसले भगवंतानी आमकां अर्दपणी जावन अनुकूल केला म्हणून तशी जिवना भितर भगवानान कितलें बरें केलें ना आमकां मस्त बरें केलें उलयचें तोंड दिलां पळयचें दोळे दिला आयकाचें कान दिला उसट करचें नाक दिला चमकचें पांय दिला काम करचें हात दिला इतलोच दिल्लो आसलें तसलो परमात्माक केन्ना तरीच आमी कृतज्ञतापण केल्लो आसा धन्यवाद सांगिल्ले आसा ना आमच्या मनाक खंयची येती ना की त्या बद्दल दोशारोपण बी ना भगवानान कितें दिलें की तेजे बद्दल कृतज्ञते आमकां ना जाता गेल्ले थंय निमित्त आमी दुख्ख अनुभवशीत आसाचें म्हणजे सत्य आज आमी कळून घेवंक आज आमी दुख्ख अनुभवशीत खंयचो निमित्त कसली एक वस्तू ना जाल्या निमित्त कितलें मेळ्ळें आसा तातूंत निमित्त न्ही काल मात वाचून सांगता आशिल्लो भगवंतान दिलें कितें 90% आसा ते विसरता आसाची ना जाल्यार 10% निमित्त आमी दुख्ख अनुभवशीत आसाची म्हण 90 पॉझिटिव्ह सोडताची तेन्ना नेगेटीव घेवन आमी जिवन करता आसाची हें खंयचें जिवनाचें पर्याय आमगेलें हें चुकीचें आसा हें बदलावण देवका प्रायशः हें बदलावण केलें तरी आमी भगवंताक केन्ना कृतज्ञतापण करीत भगवंताले कितें परिपूर्ण जाता आसले कर्णाट दृश्टी आसा ताका आमी नतमस्तकान उरीत जाल्यार आमगे चिंतने आज वेगवेगळ्या रुपाचेर वता आशिल्ले हें दुख्खाक कारण जावन आसा प्रायशः तुमी सगळे लोक पळयता आसाचे आज आमी सगळे लोक जिवन करता आसाचे थोड्या लोकांक दुड्ड उरचें पुरो थोड्या लोकांक दुड्ड नाशें उरचें पुरो थोड्या लोकांक नोकर उरचें पुरो थोड्या लोकांक नोकर नाशें उरचें पुरो थोड्या लोकांक भांगरा काम उरचें पुरो थोड्या लोकांक भांगरा काम नाशें उरचें पुरो थोड्या लोकांक घार उरचें पुरो घार नाशें उरचें पुरो हें इतलोट जालें बीच आमगें जिवन चलता आसकिना थोडे कश्ट थोडे तापत उरचें पुरो ना म्हणटा आमी चलता आसकिना इल्ल चलता आशिल्लें आमी देवाक केन्ना धन्यवाद दिल्लो आसा देवाक केन्ना कृतज्ञता दिल्लो आसा देवाक केन्ना भगवंता तुवें बरें केलें म्हूण सांगिल्लें आसा ना तें केन्ना आमी सांगूंक ना कितें तरी येदी कमी येता तरी भगवंतान म्हाका अशी करची कडेन एक प्रश्न केल्लो ना आमी भगवंताक धन्यवाद अर्पण केलें ना तें व्हड चुकीचें आसा पयर पासून तें एक विमानाचे घटने आमी सगळे लोकांक पळयलें दुबय वता तसलें विमान विदेश वता तसलें विमान अचानक त्यान पडलें कोण विमान आशिल्ले तसले लोक बी गेलेची खंयचे जाग्यार पडले की थंय तसले विद्यार्थी मेल्लेची आमकां एक फावटी बेजार दिसता अयो तशें जालें म्हणून तें विमान थंय पडत म्हण नाशिल्लें खंय पडीत तें विमान हांगा बी पडीत दुसरे कडेन बी पडीत खंय पडीत तें विमान थंय पड म्हण कितें आशिल्लें जें थंय पडलां म्हणजे आसलेली हें भगवंताले कृपेनी आमकां आमी आमचे वांचन आसा म्हणजे हांगा आमी तुमी सेफ उडत आसा म्हणजे ना जनाची विचार करात तुमी थंय पडले म्हणजे आसतरी देवांचे आमगे येवन कितें आसा म्हणजे देवाले कृपे आसा म्हणजे अनुग्रह आसा म्हणजे कितें जाय तशें तें विमान खंय पडीत आशिल्लें कितें जावचे तशिल्लें जें तशें जालें ना म्हणजे आसतरी हें भगवंताले कृपेनी वे हें भगवंतान आशिर्वाद न्ही वे हें भगवंतान अनुग्रह न्ही वे
आमच्या कितें चिंतन करताचें ना, आमी तें चिंतन करतना कितें ना त्या बद्दल आमी बेजार करताचें. आज अनेक मागीर आवय लोक आसाचे तेंकां जी अनेक लोकां पांयां घेवन येवचें जावंक ना हांगा. तेणी घरा बसून बेजार करताचे आमकां कशें येवचें जावंक ना म्हणून. तेणी तुमी कितें सौभाग्यवंत, तुमकां येवचें जाता आसा, भजन भाग घेवचें जाता आसा, सेवा करूं जाता आसा, हें कार्यक्रम करचें जाता आसा. हें एक व्हड भाग्य न्ही आमकां. हें कोण दिलें भाग्य आमकां? भगवंत जालें भाग्य न्ही हें आमकां. हें विचार करीत न्ही आमी. आमी त्या सोडून कितें विचार करताची? खंयचें जालें ना आमचें कडेन त्या बद्दलच आमी कोरगाताची, बेजार करताची, देवाक सवताची. तूं आसकी ना म्हण ताका प्रश्न करताचे म्हण जालें आसतरी आमी कितले हुशार म्हण जालेची. आमी भितर कितले मानवीचे आसा म्हण जाले हें थोडी चिंतनीय ज्ञान आसा. अशें जावंक न्हू. हें करतात कितें सारांश आसा. हें सारांश इतलेची आमी वायट पळयता गेलेरी आमकां जिवनांत सूख मेळना. आमी कितले बरें दिका लक्ष दवरताची तेन्ना तितलो आनंद आमकां मेळटा वता. मागीर गुरू हेजे बरोबर एक सांगता आशिल्लीची जें सत्य आमी कळून घेवका तें म्हळ्यार आमी कितें भगवंतान दिल्लें आसा त्या बद्दल भगवंताक कृतज्ञ अर्पण केलें पुरकें. त्या बद्दल भगवंता तुमी म्हाका कितलेपणी मेळ्ळें म्हण सांगलें पुरकें. तो आनी दिसता खंय आमकां जास्त, तो आनी जास्त आमकां पदराक घालता खंय, तो आनी जास्त घ्या रे तूं म्हण दिता खंय आमकां. जाली मस्त दिल्लें परमात्माक तुवें कांय दिलें ना म्हळ्यार अशें तूं काण घेत खंय तो. अशें आमी कशें जिवन करता हें जिवनांत लक्षांत पळोवन घेवका. कितें दिल्लें आसा आमकां परमात्मानी, कितें आमकां मेळ्ळें आसा भगवंता धन्यवाद रे तुवें बरें दिलां आनी बरें केलें बरें आशिल्लें. हें इतलें मागीत न्ही आमी जिवना भितर, इतलें म्हणीत न्ही जिवना भितर आमी थोडें परिवर्तन करया न्ही जिवना भितर आमी. तें तरुण संन्यासी नेमकी बेजार करता उठकेंताची, ते वृद्ध संन्यासी नेमकी भगवंताक कृतज्ञते अर्पण करीत न्ही आमी. कितें जावीत आशिल्लो कसलें जाता एक क्षणा भितर आत्ता व्यक्ती आत्ता ना जाताची असं क्षणा भितर अजूनय आमी आसाची म्हणजे जालें आसतली कितकी हें भगवंताल दये, भगवंताल आशिर्वाद, भगवंताल करणे म्हणचे बदल जर भगवंताक कृतज्ञता अर्पण केलेली ते भगवंताले अनुग्रह कितें आसा आनी पुर्तीच आमगे लेखान येवचें शकता. अशें आमगे न्हू भगवंताक कृतज्ञता मनोभावान वाडून घेया. भगवंता बदल विशेष असते भक्ती श्रद्धेन वाडून घेया. ते वाडून घेत खतरेची आमी भानगड लोकांनी देवपुजे, संध्या वंदने, भजने हें सगळें आमकां घाण दिलें. हें उठ आमकां घाण दिलें. आमी भानगड लोकांनी जिवन तुमकां उतरचें पुरो 40 वर्सां पयलीं तरी वचून पळया तुमी कितें तशें म्हाका लोकांक आमगेले राबचे घार आशिल्ली की बरेची, घांगचे बस्त आशिल्ली की तेंचे कडेन बरेची, 2 वेळ परिपूर्ण जावन पोटभर दिवचे आहार आशिल्ले की तेंचे कडेन तें कांय ना. जाल्यार बी संतोश नाशिल्ली तेणी देवान दिले बद्दल देवाक कृतज्ञता दिता आशिल्लीची मन आनंद आशिल्लें. आज आमकां कितें ना. फिरचे कार आसा, घारचे राबचे घार आसा, घांगोचे वस्त्र आसा, मस्त चितलां आसा आमचे कडेन जाल्यार बी समाधान ना. कारण कितें? देवा विसरता आसाची, देवा सोडता आसाची, देवा बद्दल कृतज्ञता मनोभाव करून घेता आसाची. अशें आमगे न्हू कृतज्ञते कितले वाडोवन घेवपाची, दैवी प्रेम कितलें वाडोवन घेता वताची तितले आमकां खंडितांची बरें एक वातावरण मेळचें शकता. अशा न्हू बरे दृश्टिकोनाचेरय जगत पळयत आसलें, बरे दृश्टिकोनाचेरय मागीर स्थिती पळोवन घेवन वता आसलें एक चिंतन निर्माण करून घेया. तरुण संन्यास नेमकीची बेजारान दोळे उदा काडटा बसनाका आमी. वृद्ध संन्यासी नेमकीची देवान दिले बदल चिंतन करून देवाक कृतज्ञता वचा आनी देवाला आशिर्वाद परिपूर्ण घेवन आमी जिवना भितर अद्भुत आनंद स्रोत आमी घेया म्हणून सांगचे इश्ट करता आसा.